परत एक फावट येवकार तुमकां. आमचे बरोबर आसा सुरेंद्रबाब शिरसाट. सर, म्हाका एक गजाल सांगात आनी हो प्रश्न फाटले कितलेशेच दीस जाले लोक विचारतात. असो बोवाळ जाल्ला की काँग्रेसींतल्या कांय राजकारण्यांक, आपल्याल्या भुरग्यांक, बायलांक, भावांक आनी फॅमिलींतल्या बाकीच्याय मेंबरांक तिकेटी दिवपाक जाय, जंय काँग्रेस तांकां सांगपाक शकता की बाबा आमकां हें परवडना. ते युतीच्या माध्यमांतल्यान ते भाव, ती बायलो, ते भुरगे तुमच्या म्हऱ्या येवन तुमचे कडच्यान तिकेटी व्हरतल्यो आनी ते कांय विनेबल कँडिडेट म्हणटकीर तुमी तांकां तिकेट दितले. खरी गजाल अशें म्हणिना हें बरोबर न्हू. जायते पळय आमी लक्षांत दवरया की कोण तरी भाव म्हण, भयण म्हण, चलो म्हण, चली म्हण, हे जे राजकारणांत जे लोक आसात तेंचे वेगवेगळे मतप्रवाह आसूं शकता. एखाद्या वेळार जे कितें बाबा राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षाची कितें तत्वां जी आसा ती काँग्रेसच्या खंयच्याय आमदाराच्या चल्याक मानवली आसूं शकता. म्हणून हांगासर विचार आमचे जर थोडीशी जर कितें जर फरक जर आसा जाय म्हणजे भावाच्या विचारान आनी दुसऱ्या भावाच्या विचारान किंवा एक बापायच्या विचारान आनी चल्याच्या विचारान हातूंत जर फरक जर आसा जर जायत, हे दोगूय जाण जर वेगवेगळी तत्व प्रणाली मानता जर जायत आनी अशें आमच्या पक्षाचें धोरण मान्य आसलेलो जर कोणीय बापूय मागीर खंयच्या पक्षान आसूं आनी तो खंयचो आमदार आसूं जाल्यार मंत्री आसूं, पण ताका जर आमच्या पक्षाची ध्येयधोरणां जर मान्य आसा जर जायत आनी तो आमच्या पक्षान जर येता जर जायत जाल्यार ताका कित्याक घेवच्यो न्हू. कारण आमी पळयलेले आसा की केंद्र सरकारान सुद्दां तो शिंदेया हिजी आवय आसा बीजेपीन आनी तो आसलेलो काँग्रेसीन, म्हणजे तो अर्थ वचो न्हू की आवय एके कडेन आसा आनी चलो दोगूय जाण म्हळ्यार फाल्यां जर अशी परिस्थिती आयली आनी काँग्रेसींतले कांय विनेबल कँडिडेट ते तांगेलो एम्बार्गो जो आसतलो की आज दोना परस चड तिकेट ना किंवां एका परस चड तिकेट ना, ताका लागून जर राष्ट्रवादीक आयात करची पडले जाल्यार तुमी इम्पोर्ट करतले. आयात करपाचो प्रश्नच येना. बरें, सामावून घेतले ना अशें बी म्हणिना. हांव सांगपाचो उद्देश इतकोच की जर तांकां आमच्या पक्षाची तत्व प्रणाली मान्य आसा जायत जाल्यार आमच्या पक्षाची मान्य आसा जर जायत जाल्यार आमच्या पक्षाची दारां सगळ्यांकच उगडी आसा जाल्यार तुमकां तांकां तिकेट दिवपाक प्रॉब्लेम ना. न्हू न्हू, तिकेटीचो प्रॉब्लेम येत ना. तिकेट दिवपाची काय ना दिवपाची हे आमच्या हायकमांड ठरयतले. आमचो जो कितें प्रोसेस जो पळय आहा तो प्रोसेसानसून जर तेंच्या फाल्यां नांवां जर हायकमांडान जर फायनल जर केली जर जाय काय प्रॉब्लेम ना. ते पयलीं पार्टेन येवंक जाय तेंच्यांनी, तेंच्यांनी पार्टेन येवंक जाय आनी तेणें मान्य करूंक जाय की बाबा ह्या पक्षाची ध्येयधोरणां आमकां मान्य आसा, ह्या पक्षाची तत्व प्रणाली आमकां मान्य आसा, तेणें येवन आमकां जॉयन जावंक जाय. विनेबल कँडिडेट, काँग्रेसींतले विनेबल कँडिडेट जांकां काँग्रेसीची तिकेट मेळपाक शकना तांकां राष्ट्रवादीचीं दारां उक्तीं आसात. ना अशें म्हणिना आमी, अशें म्हणिना हांवें कितें सांगलें परत हांव रिपीट करतां कितें म्हणून की जर तर तांकां आमच्या पक्षाची ध्येयधोरणां मान्य आसा ते आमच्या पक्षान येयले कारण कोणाकूच दी ज्या पक्षाची ध्येयधोरणां मान्य आसा कोणी कोणी आमच्या पक्षान येवं शकता, हे बंधन कोणाचें ना. तो ह्या पक्षांचो आतां येतलो त्या पक्षांचो उठलो तो आमची ध्येयधोरणां मान्य जर आसा जर जायत जाल्यार तेंच्यांनी तांकां आमच्या पक्षाची दारां उक्ती आसा. फॉर एक्झाम्पल एक्झाम्पल दिता, पण त्या लोकांनी हांगा येवन काम करूंक जाय पक्षा खातीर. तें जालें, ते तुमगेले विनेबल कँडिडेट आसतले. हांव आतां तुमकां डायरेक्ट एक एक्झाम्पल दिता, एक एक्झाम्पल म्हणून समजा फाल्यां वालंकाक सांगलें की तुका ऑलरेडी दोन आलेमांव आसात, आमी तिसऱ्या आलेमांवाक तिकीट दिवपाक शकनात आनी वालंका समजा राष्ट्रवादी भितर आयले तुमी घेतले तिकीट दितले? तुका तत्व प्रणाली मान्य जर आसा तिकीट दिता उलयना. बरें, घेतले तत्व प्रणाली मान्य जर आसा जर पक्षाची आनी ते जर आमच्या जर पक्षान जर येतले हांवें सांगले की पक्षाची दारां सगळ्यांक उक्ती आहा म्हणून तुमकां प्रॉब्लेम ना. आमकां प्रॉब्लेम कांय ना, पण एकूच भितून कितें आसा की तिकेट दितलो काय ना दितलो आनी कितें दितलो पळय काय ना. आमचो कितें जो प्रोसिजर आसा त्या प्रोसिजरांतल्यान गेल्या उपरांत आमचे पक्ष थंय तिकेट थारायता ते, पण तो पर्यंत पार्टी येवंक जाय न्हू. पार्टी येवंक जाय, पार्टीन काम करूंक जाय थोडे. आनी जर मागीर बाबा दिसले आमच्या पक्ष सेटींग दितले आमच्या हांगासरल्या लोक नेतृत्वाक जर दिसले जर जाय की बाबा एक विनेबल कँडिडेट आसा जाल्यार दॅट अरेंजमेंट कॅन वर्क. दॅट अरेंजमेंट कॅन एनी पार्टी वील डू दॅट न्हू. खंयची पार्टी करतली न्हू निमाणे, शेवटी तुका वीन जावंक जाय जर जाय. पण एक तुका हांवें सांगला त्या प्रमाणे की त्या कोण जो पळय आसा इच्छूक अशें धरुया आमी कोणाकूय आमच्या पक्षाची दारां उक्ती आहा जाका पक्षाची ध्येयधोरणां आनी आमची तत्व प्रणाली मान्य आहा तेका. बरें, एक गजाल म्हाका सांगात आनी हातूंत नांव घेवपाचें हें नाका. तुमचे कडेन ऑलरेडी काँग्रेसीच्या कांय लिडरांच्यो अश्यो ऑफरी आयल्यात ना? तशें कितें आसलेलें आहा जायते अशे वेगवेगळ्या पक्षाचे लोक आमच्या कडेन संबंद आसतात तेंचे. एखादे वेळ हांवें सांगलें फाल्यां कितें बीजेपीचो कोण इच्छुकाक फाल्यां तिकेट मेळना शकता आसूं शकता, तेणे आमच्या कडेन संबंद जर येयलो चौकशी केली कितें केलें आमच्या कडेन चर्चा जर केली जाल्यार तो वावगे अशें कांय ना न्हू. पण शेवटी ऑलरेडी तुमच्या म्हऱ्याक प्रस्ताव आयल्यात न्हू? प्रस्ताव हे चालूच आसता न्हू.
आमचं एक राजकीय पक्ष असल्या कारणान अशा प्रकारे इच्छुक म्हणा किंवा एक पक्षाला लावून कार्य करू शकणार असे कार्य बीजेपी म्हणणार कारण बीजेपी बीजेपी विरोधीच काँग्रेसीतल्या काय हेवी वेट्सांचे प्रस्ताव आयल्यात काय ना मग नाव प्रस्ताव आयल्यात प्रस्ताव असे ना प्रस्ताव असे ना पण चर्चा घट्टा चालू असा चर्चा घट्टा एवढ्या किती घडाना कारण शेवटी किती हांवें सांगला त्याप्रमाणे की माझ्या पक्षाची दारा जेका माझी तत्व प्रणाली मान्य असा ध्येय धोरण मान्य असा उक्ती असा आणि दो कोण पळे पक्षाने व्हॉट वी कॅन से ॲट दिस पर्टिक्युलर मोमेंट इज देर आर मेनी प्रपोजल्स विच आर अंडर कन्सिडरेशन नॉट अंडर कन्सिडरेशन ॲट सच बट डिस्कशन इज ऑन चर्चा चालू असता नू चर्चा चालू असा शेवटी राजकीय पक्ष असल्या कारणान असे वेगवेगळे जे कोण नेते मंडळी जे पळे असा त्यांच्याकडे आमच्याकडे त्यांच्यानी चर्चा करतो वाव काय ना एकदा वेचणूक डिक्लेअर झाली मागीर बरी धुमशाणं जावपाक शकतात नू ते कळपाक आता मार्ग काय ना नू आता जोपर्यंत आम्ही सजीत म्हणणार नू लेट ब्रिज कम देन विल सी हाव टू क्रॉस इट पूल यू आणि तो कशा तरी पार करपाचो पळूया आता डिक्लेअर झाल्या उपरांत किरें घडटले आयच्या क्षणाक सांगणे कठीण असा अशा वेळार त्या वेळार किरें घडटा ते सगळो त्याचो साकल्ल्यान विचार करून शेवटी वेगवेगळे निर्णय घेवचे पडटले बरें तीन मतप्रवाह तुम्ही म्हाका सांगले एक फेब्रुवारी भितर इलेक्शन जावचो दुसरो एप्रिला भितर पूण पंचायत इलेक्शना पयली जावचो आणि तिसरो मतप्रवाह जो असा तो मे भितर जेन्ना एक्चुअल टर्म सोंपता तेन्ना जावचो आता हे तिनूय मतप्रवाह काँग्रेसी भितर आसात म्हाका एक गजाल सांगात एज अ मेजर अलायन्स पार्टनर ह्यातूतल्या खंयच्या मतप्रवाहा बरोबर तुम्ही आसात आम्ही ह्या मतप्रवाहा बरोबर त्या मतप्रवाहा बरोबर असे आमचे हे काय ना आम्ही खंयच्या वेळा जरी इलेक्शन झाले जर व्हॉट इज द आयडियल टाइम इन युअर ओपिनियन वी आर प्रिपेअर टू फेस इट व्हॉट इज द आयडियल टाइम इन युअर ओपिनियन पर्सनली म्हाका जर विचारशीत पर्सनली म्हाका जर एका वेळा आमच्या भितून दुसऱ्या कोणाचे वेगळे डेफिनेटली पर्सनली म्हाका जर विचारशीत जाल्यार एक टायम फॅक्टर आणि बाकी गजाली जर धरल्यो जर जायत जाल्यार मे विल बी द आयडियल टायम मे विल बी द आयडियल टर्म कंप्लीट करून कामां कंप्लीट करून वचपाचे म्हणजे सगळ्यांनी आपापली कामां जशी केली त्यांना एक समाधान मिळतं की आपली पाच वर्षाचो टर्म आम्ही कंप्लीट केला म्हणून हो एक भाग झालो आणि सेकंडली किती एक तुका एम्प्लॉय टायम मेळटलो न्हू एक चढ वेळ मेळटलो आणि तुझ्या मतदारसंघातल्यान काम करपाक लागून काँग्रेसीचेर खुबशे स्कॅमांचे विमांचे आरोप जायत चालल्या आणि ताका लागून खंय तरी तांचे भितर अस्वस्थता असा आणि हे जे तीन मतप्रवाह जे आयल्यात ते त्या हातूंतल्यानच आयल्यात हाचो तुमकां कितलो फटको बसतलो बिकॉज यू आर वी हॅव बीन अ पार्ट ऑफ द गव्हर्नमेंट आम्ही जरी पार्ट ऑफ द गव्हर्नमेंट सुद्धा जरी असले तरी ज्या ज्या वेळार अशा काही गजाली घडलेल्या असतात त्या त्या वेळार एक पक्षाचा त्या घटक असून सुद्धा आम्ही सरकारच्या धोरणा म्हणजे त्याचा खूप विरोध केलेलो असा आणि ज्यांना आम्ही सरकारच्या धोरणाक विरोध केलेलो असा आणि जे पळय किरें घडला तितून आमचे मंत्री काय आमदार काय कोण ना भितून ताका लागून त्याचो किरें व्हडलो परिणाम आमच्या पक्षाचे जातलो हे म्हाका तरी दिसना कारण आमच्या पक्षाचे आजपर्यंत जे पळय किरें कार्य असा तितून ते एकूच लक्षात घे की सरकारचे जे धोरण जे जनता विरोधी असा असे समज आले जर जाल्यार आम्ही सदीच ताका विरोध केला आणि त्याचबरोबर की जे पळय किरें सरकार जनहिताचे किरें गोष्टी केलेल्यो असा तिका आम्ही सगळ्यांक सपोर्ट केलेलो आहा आणि आमचे किरें ह्या असल्या खरी त्या स्कॅमान जर आमच्या पार्टीचे जरी नाव खंयसर इन्वॉल्व्ह जाल्लेलें ना आमच्या आमदाराचे किंवा मंत्र्याचे नाव खंय इन्वॉल्व्ह जाल्लेलें ना तर ताका लागून त्याचो किरें व्हडलोसो परिणाम आमच्या पार्टीचेर जातलो असं म्हाका दिसता ह्या मोमेंटा भितर कारण मदीं अशी परिस्थिती आयिल्ली की तुमच्या आमदाराचे तोंडे एकवटेन आनी पक्षाचे तोंडे एकवटेन इलेक्शन इतले लागीं पावले तेन्ना तोंडे एकवटच्यान आसात काय अजून दोन वटच्यान आसात ना आतां भोवतेक आमी सगळे एकठांय रावून काम करता ते दोनूय आमचे जे आतां मंत्री जे आसात ते मंत्री सुद्दां पक्षा बरोबर आसात आनी पक्षाचे कार्य फुडें व्हरपाक लागून ते सुद्दां व्हडा प्रमाणांत वावरतात बाकीचे आमच्या इतर पदाधिकाऱ्या बरोबर आनी ताका लागून तो किरें त्या वेळार जे पळय किरें प्रसंग जे पळय किरें घडले ते सगळे विसरोन आमी आतां नव्या जोमान फुडें सरतात सो ते सोंपलें सो दॅट पार्ट इज ओवर ना ओवर तांच्याय तकल्या ना ना आनी तुमच्याय तकल्या ना एक गजाल सांगात जेन्ना कॉर्डिनेशन कमिटी जाली म्हाका याद जाता सेकेंड टायम जेन्ना सरकार उडोवपाचो प्रयत्न जालो तेन्ना जाल्ली आनी ताजे उपरांत परत मदीं एकूय मिटींग जाली ना आनी परत आतां मिटींगो सुरू जाल्या डू यू फील दॅट कॉर्डिनेशन इज स्टील लॅकिंग इवन एट दीस पॉईंट ऑफ टाईम वेअर तुम्हाला सांगचे पडटा की डिसेंबराची मदीं म्हणजे तरी करा न्ही म्हणून कॉर्डिनेशन कमिटीची बैठकी झाली ना ही गजाल खरी आणि ती कित्याक झाली ना एका कारणां अनेक असतली त्या कारणांनी हांव वचना पण जावना गजाली खरी ती जावंक जाय आसतली आणि ती जर झालेली जर जाय जाल्यार अधिक बऱ्या तरेन हे युतीचे सरकार काम करू शकतले असले युतीचे सरकार लोकांपर्यंत पावो शकतले असलेले कारण शेवटी खंय तरी दोन्ही घटकांमधी समन्वय असा हे महत्वाचे आणि व समन्वय जर काही उरलो ना जर जाय जाल्यार मागीर ते सगळोच गोंधळ जाता एक हातूंतल्यान विचार येता आणि जो काँग्रेसीचे काही लिडर केन्ना केन्ना उलोवणी दाखयतात ते म्हळ्यार तांकां दिसना की सत्तेर येवपा खातीर तुमची गरज आसा म्हणून ते हातूंत भितर गेलेच ना केन्ना आणि आता इलेक्शन आयला आणि एक युती करपाक जाय म्हणून एक मिटींग चालल्या एक सांगता
राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षाची गरज काँग्रेसीक आसा काय ना हो प्रश्न ना. प्रश्न लोकांचो आसा, मतदारांचो आसा. आज मतदारांक दिसता कारण जर तुमकां कॉम्युनल फोर्सीस जर कुशीक जर दवरूंक जाय किंवा कितें धार्मीक वृत्तीचे जे कितें पळय जे पक्ष जे आसात जातीयवादी असे जे पक्ष आसात तांकां जर कुशीक जर दवरतलो जर जायत जाल्यार हे दोनूय पक्ष जे एक सादारणचे निधर्मी म्हणून आमी मानता सर्वधर्म समभाव वाढणारे असे जे कितें दोन जे पक्ष हे आसात राष्ट्रीय स्तराचेर आपलो राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्ष आनी काँग्रेस ह्या दोगांय घटकांनी एकठांय येवचें आनी एकत्रितपणान तांच्यांनी निवडणूक लढोवची की ताका लागून ह्या जातीयवादी पक्षाक तुमी पयस दवरूं शकता. तुमकां कितें दिसता राष्ट्रवादी काँग्रेसी शिवाय काँग्रेस सत्तेर येवपाक शकता? तेका ना न्हू म्हणून सांगता आमी युती जावंक जाय म्हणून तांकां दिसता जाय शेवटी प्रत्येकाक दिसता प्रत्येक जो आतां फाल्यां उमेदवार जो रावता आतां प्रत्येक दिसा हांव निवडून येतलोच म्हणून आनी तो काम करता त्या दृश्टीकोनान म्हणून कितें सगळेंच कांय निवडून येना प्रॅक्टिकल ना प्रॅक्टिकल ना म्हणून हांवें कितें म्हणलें की जर तर युती जर जाली जर जायत जाल्यार आतां पर्यंत जे पळय कितें घडात गेलें तुवें जर पळयशी तुवें लक्षांत येतली काँग्रेस सातोवन केन्ना सत्तेर आयली ना स्वबळाचेर अशी सहजाची केन्ना सत्तेचेर येवंक ना अशा वेळार तांकां दुसऱ्या खंयच्या तरी पक्षाचें सहाय्य घेवचेंच पडलेलें आसा. लास्ट प्रश्न म्हजो म्हाका खरें सांगात आर यू सिरियसली प्रिपेर्ड फाल्यां जर फिस्कटली युती जाल्यार स्वता एकट्याच्या बळाची वचून काँग्रेसीक डॅमेज करप? ना डॅमेज करपाचो प्रश्न ना हांगासर. आमी काही जे मतदारसंघ जे पळय आसा ज्या मतदारसंघातल्यान आमचें काम जोरदारपणे चालू जाल्लेलें आसा त्या मतदारसंघातल्यान आमचे उमेदवार निश्चितपणे निवडून येतले. आतां आमी तुका सांगले पॉयंट कितें आहा तुमी जो सांगलो तुमी जो पॉयंट सांगलो की कॉम्युनल शक्ती पयस आसपाक जाय म्हणून तुमी दोगी जाण जर एकमेकां मुखार आयले जाल्यार जी वोट्स डिवायड जातली ती सेक्युलरूच जातली न्ही म्हणून ती जावंक पावना न्हू ती जावं. समजा फाल्यां परिस्थिती आयली जाल्यार तुमी कितें करतले एकमेकां मुखार उबे रावतले? न्हू छोटी राजकीय पक्ष म्हणून तुज्या अस्तित्वाक लागून तुका करचेच पडटा निमाणें मागीर न्हू तें म्हणून कितें प्रत्येक घटकान हो विचार करूंक जाय की बाबा आमची जर शक्ती जर डिवायड जर जाली आमची शक्ती जर दुबंगली जर जायत जाल्यार तेजे परिणाम फुडें कितें जातले एकूणच सामाजीक जिवनाचेर राजकीय जिवनाचेर हो सगळो विचार करून काँग्रेसीन 15 डिसेंबर म्हळ्यार थारावचें सादारण एक पूण सांगले की फुडल्या आठवड्यान जर मिटींग जर जाली जर जायत एक तेजे पयली जर थारले जर जाय जाल्यार आमकां काम करपाक बरें पडटलें. पण आमी तुका सांगलां की आमच्या काही ज्येश्ठ नेत्यांचो हो मत प्रवाह आसलो की नोव्हेंबर पर्यंत जर आमकां जर कळलें जाल्यार बरें जावपाचें म्हूण पण आतां नोव्हेंबर सोंपा दिलो न्हू ते सादारणचे एक मीड डिसेंबर कारण फुडल्या आठवड्यान लेट करनाका ना म्हणून सांगले की डिसेंबरच्या पहिल्या आठवड्यान जर आमची जर बैठक जर जाली जर जाय आनी तातूंतच्या चर्चेच्यान जे पळय कितें भायर सरतले कितें ते एक सकारात्मक आसतले आतां पर्यंत जी भुमिका तेंची पळयली जाल्यार तो एक विचार घेवन मागीर फुडें आमच्या हायकमांडा कडेन व्हरोन एक डिसेंबर पयली तरी घडोवप जावपाकच जाय. सो ह्या हाजेर आमी आयची मुलाखतांक सोंपयतात खंय तरी डिसेंबराच्या मदीं ताज्या की लेट करनाकात अशें तांणी सांगलां आनी त्याच बरोबर जर पक्षाच्या मतप्रणाली कडेन जर मान्य जाता जाल्यार राजकारणाचे भुरगे भिरगे विनेबल कॅन्डिडेटा खातीर दारां उक्ती आसतली तिकेटीची मागीर पळोवया अशी भुमिका सरान घेतला सर तुमी आयले स्टुडियो भितर आमी मुलाखत दिली थँक्स अ लॉट इट वॉज प्लेजर टॉकिंग टू यू. थँक्यू थँक्यू वेरी मच.